This function, Thomas Stevens Company came and Department of Gazetteer, esteemed speakers, invitees. I would like to thank the director of Thomas Stevens came, Dr. Pandran, to give me this opportunity to speak for a few minutes, and Father Calvin also. So actually, I wrote a book called Villages of Goa, and it was this first volume covered the talukas of Kanpon, Kepe, Sange, and Darbodra. It was edited by Dr. Pandran Desai, but unfortunately, it hasn't been published. So while I was to do this book, I had to actually visit every village. So I have visited around 75% of Goa's villages, spent a couple of days in each village, gone to the panchayats, gone to the temples, gone to the churches, spoken to people. So all the whatever comes out of this book is there in that book, which is waiting for publication. But the first thing I would do when I visited a village was find what was in the name of the village, because a name kind of gives and encapsulates the central character of the village, the nuances of the village, how old is this. So a lot of things are considered in the name. So that was my first quest. So now I am from Benauli. What happens in Benauli is Benauli is supposed to be Ban Halli. Ban is there are two versions. Ban is that it can be a village, Ban is a forest, and Halli is a village. So it could be a village of forest. But then there is another version which says that Parsuram's arrow landed in Benauli and it is called after the Ban, so Ban Halli. But then there is a village of my father called Vaneli. Vaneli is a village which is attached to the village of Kolva. So Vaneli is a kind of a direct connotation saying that one and only forested place, and yes, it is even till now, though a lot of concretization is happening, it's still green in its original sense. And then, since I am near Kolva, we come to Kolva where P.P. Shirodkar says that it appears to be a version of Kolivadi, the village of fishermen, which sounds very true. Then we have this Kuttori, which is supposed to have originated from Kud and Tadi. Kud meaning storerooms built along the banks of either rivers or lakes, which Kuttori is so famous for. These Kuds were built to store grains, which the vast fields of Kuttori irrigated during the summer with the numerous lakes produced. Father Moreno D'Souza, in his book Sasticho Egozo, mentions that the name Brahmapur must have come from Burmache and Pur, that is city, the city of many temples. And P.P. Shirodkar mentions that the name Sirli is derived from Sri and Valli. Sri is for goddess Lakshmi and implies place of wealth, and Valli or Halli means a village. Bhardev Alaudikar opined that Lotoli is identified with Latalur of Latarpur, the city of the empire of the Rashtrakutas. नावेली आमच्या देशान स्वीकारलेले कायदे आसात, पूण ताचें इम्प्लिमेंटेशन खंय चलना. कोणीय ज्या वेळार तकली मारून जावे तशें कोणेय येवपाचें आनी हांगा खंयच्या तरी वाठारांत नांव घेवपाचें, कारण तो थंय ताणें बंगलो बांदला. कोण डॉल्फिन बीच म्हणटा, कोण कोको बीच म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा. ही नांवां जर येता आनी आपल्या जाय तशी दवरता. कोण तरी दिल्लीवालो, कोण तरी राजस्थानचो, कोण तरी यूपीवालो, कोण तरी मुंबयवालो, आनी ते सगळे जाण आपली नांवां थंय दवरपाक स्वातंत्र्य घेता, जें अत्यंत चुकीचें आसा. कायद्यान तसो तो गुन्हो खरें म्हळ्यार. ह्या सगळ्या हाजेर अशी एक चर्चा जावची. लोकां कडेन भिंड्यार म्हूण आसा, ते भिंडे म्हणजे ते झाड आसा ते भिंड्यार म्हणटाले. तेऱ्याची कळी म्हणून आमचे कडेन पदार्थ उदक आसा. कळी म्हटल्यार तुमी कृष्णा पुजा जर तुमी गेल्यार तर पळोवपाक मेळटा आकड्या कुर्ल्याची कळी. आकड्या कुर्ला म्हळ्यार कितें? कळी म्हटल्यार दोंगर, कळयेचे दोंगर, उंच अशे दोंगर पळोवपाक मेळटा. आनी ते अशे पावस पडून वत पडून तेचे कडेन अशें सुंदर अशें चित्र आसा, म्हणून ताका ते आकड्या कुर्ल्याची कळी म्हणटात. तशेंच आमचे तेऱ्याची कळी म्हणून आमच्या कडेन झाडाले म्हणटात, तेच्या लागीं एक 2-3 किलोमिटरच्या लागीं आसा. मागीर
बोडगिनी म्हणून एक आमच्याकडे ते बोडगिनी म्हटलं ते तुमकां बरं हांगा गेलं म्हापशा आसात तशें तरेन ह्या झाडां लागून बोडगिनी ज्यो आसात ती आमकां हातेबीन मेळटात पळय तशें तरेची झाडां काट्याची झाडां ते आमकां पळोवपाक मेळटा तशें सायल्यानी म्हणून आसा पोश्यार म्हणून एक जागो आसा पोश्यार म्हणजे झाडां थंय जाल्ली आसा उदकाचेर झाड लागून जाल्लें आसा ताका आनी तुमी जर पळयलें जाल्यार कांय अशे जागे आसात गांव आसा जो उल्लेख आमी केला पेंडाळ जो गांव आसा तो आयज निर्वासीत जाल्लो आसा झाडांनी गांव निर्वासीत पेडानी गांव निर्वासीत जालो आतां जो सुर्लाचो गांव आसा तो सकयलो सुर्ला म्हणून दुसरो गांव आसा आतां जो साखळे गांव आसा तो गडार गांव आशिल्लो तो आतां सकयल देंवले आसा कांय गांव आतां शिफ्ट जाले दुसरे वयर रावता तो कुमारी गांव तसो वयर मात्र सगळे देंवले आसा अशे कितलेशेच गांव अशे निर्वासीत जाले पूण तांची नांवां आयज विस्मरणांत गेल्या तांची नांवां वेवस्थीत बरयल्लीं ना आतां ही तुमकां नांवां जी सांगली सादारण एक 100 वयर नांवां आमकां काडिल्लीं आसा ही नांवां जी अशी आसा ती लोकांनी थळाव्या लोकांनी काय ही नांवां दिल्लीं आसा आनी ती जाग्याचे अशें टोपोग्राफी जर पळयली जाल्यार त्या जाग्यार धरून ती टोपोग्राफी पुरो हे करून नांवां आसा मागीर आमी पळोवंक मेळटा देवराय आसात थंयसर मागीर सोबयता आजोबाची राय आसा खोशयांची राय आसा सिद्धाची म्हणून राय आसा निरंकाची राय आसा ह्यो आतां खोशयांची राय आसा तुमकां खोशी आसा ती झाडांक लागून आजोबाची राय म्हणून केली आसा ती आजोबाच्या देवजात म्हणजे तो थंयचो थळावो देवजात सिद्धाची राव सालिल्ली आसा ते सिद्धाच्या लोकडाक लागून ती पडिल्ली आसा निरंकाची राय म्हणटा ती अशी देवाक कडेन रिलेटेड आसा म्हणजे अश्यो ज्यो रायो ज्यो आसात त्यो काय देवाक लागून तेंचे थळावे देवचार म्हणून पडल्या कांय अशे जागे आसात ते भक्तकाराचो गुण सारको मोरयांचो गुण सारको नांवां जी पडल्यात ती मनशाक लागून पडिल्ली आसा कांय जे अशे जागे आसात थंय तुमकां पळोवपाक मेळटा की उदकाक लागून पडिल्ली आसात नांवां पडिल्लीं आसात खडपांक लागून पडिल्लीं आसात जाग्यांक लागून पडिल्लीं आसात देवण्याक लागून पडिल्लीं आसात म्हणजे And with the advent of Portuguese, this is my way of understanding. With the advent of Portuguese, probably during a later Portuguese period, after 16th century, ही नाव बदलत गेले. थोडेशे ताका अनुस्वार लायल्यात, म्हणजे कांदोळीचे कांदोली जाल्यात. सो आमी जस्ट पळोवया की ते नाव कशें डेव्हलप जाल्या ती. Brief background of the rulers दिवचो पडटलो म्हाका because first and foremost earliest known ruler is the Bhoj king. ताचे पयलीं एक इन्स्क्रिप्शन आमकां मेळटा कोरियन स्टोन इन्स्क्रिप्शन रिसंटली डिसायफर जाला आणि हय नावाचो एक रुलर मेळटा पूण इट गिव्स अ व्हेरी फ्रॅगमेंटेड रेकॉर्ड्स आय एम नॉट गोइंग टू द डिटेल्स ऑफ इट सो भोज किंग्स आमकां 6 कॉपर प्लेट्स मेळटात ताम्रपट मेळटात तातूंत देवराज आशंकीत वर्मन आशंकीत पृथ्वीवल्ल वर्मन कापाली वर्मन अशें त्या राजांची नांवां मेळटा आमकां आनी दीज आर द पिरियड which are ascertained by or categorized by the epigraphists of India and they are published in various epigraphia indica which is supposed to be a volume which is very वो जर एक पहिली जर कितें डॉक्युमेंटेशन आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता आयज परिस्थिती वेगळी आसतली आसली त्यामुळे आमचो समाज वी लॅक इन डॉक्युमेंटेशन वी हॅव बीन ट्रायिंग नाव व्हेरी बेस्ट प्रिवियस टू प्रेझेंटेशन आदरणीय पर्रीकर सरांचे ते आमचे गुरु कितले वर्स आमी म्हादईन आनी ह्या भागात काम करतात सत्तरी मालान तुम्ही खूप बऱ्या तरेन जे मांडले आणि रोहित म्हजो मित्र ताणें सुद्दां एक स्पेसिफिक टॉपिकाचेर हे केलें म्हजें मातशें वेगळे एंगलांतलें प्रेझेंटेशन आसता लायक यू स्पीकिंग अबाउट द कम्युनिटी एज होल एंड देन द हाउ कम्युनिटी इज रिलेटेड विथ जॉग्राफी बिकॉज धनगर समाजाचे एंटायर सेटअप पळयत जाल्यार जॉग्राफिकल नॉलेज सिस्टमा भितरूच आसा सो आय विल बी स्पीकिंग अबाउट आवर कल्चर एंड देन आय विल come to the references of toponym or names and last हांवें एक लिस्ट घातला जी उतरावळाची जी लिस्ट आसा ती लास्ट म्हणजे टॉपिकाचेर घातला हांवें तर हो जो मॅप आसा जो 114 वाडे आसात बारीक समाज हो जो 20,000 पॉप्युलेशन आसा पण व्हॉट इज इम्पॉर्टंट अर्लियर वी हॅड दी 7 म्हाल्स म्हणजे पेडणे सत्तरी डिचोली हेमाड सांगे फोंडा केपें काणकोणा ह्या भागात प्रामुख्यान समाज आसलो आणि ताका म्हाल हो शब्द आसलो आणि आमची खूपशी गितां आसात लग्ना टायमार आसूं किंवा माळ जातना आसूं किंवा फुगडी गितां आसूं प्रत्येक गितान हो सगळो रेफरन्स मेळटा एक हाजें एक गीत आसा हळदीचें जें गीत आसा थंय हांवें घातला मुद्दम तें की अशी हळद वन तूं घालवो वन तूं घालया 7 म्हालाचे मान येवावो 7 म्हालाचे मान म्हणजे हळदीन सुद्दां आसा की हळद लायतना 7 म्हालाचे ते मानकरी आसपाक जाय आणि आमची पहिली जो आमचो कंप्लीट वेगळो सेटअप आसलो आय बी कमिंग टू जॉग्राफिकल सेटअप ऑल्सो लिटल की आई कशी आणि आगर कशी दोन कॉन्सेप्ट आसले म्हणजे एका म्हालान जर कितें इश्यू जालो जाल्यार
आई काशी बसताली आणि थंय जाताले आणि तो जर इशू थंय सुटावो जायना जाल्यार आगर काशी बसताली 7 मालाची आगर काशी बसताली आणि मागीर थंय तो सुटावो जातालो अशे बरेचशे युनिक अशे ट्रेडिशन आमचे मदीं तेन्ना त्या दरवळ आशिल्ले. आता सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे घर कशें आशिल्लें म्हणजे हांव सुद्दां पयलीं म्हजी सुद्दां खूप आशिल्ली ही जी जाका अशा तरेचे ज्यो खोपी असतात अशा तरेची हे आमची पहिली हीच घराची स्ट्रक्चर म्हणून जॉग्राफी आणि धनगर समाज कित्याक कनेक्टेड आसा जाल्यार तो जर आमी स्केच पळयत जाल्यार सकयलो जो आसा तो एंट्रन्स आणि तो आर्क आसा तो फाटलो पण एंट्रन्साक गोरवां आसताले आनी फाटल्यान मनीस रावताले कित्याक चडशी आमची पयलींची घरांतली दोंगरां आसताली. आता वाघेरी हो जो डोंगर आसा किंवा मोर्लेगड आसा वाघेरी हांगासर खूप वर्सां पयलीं भरपूर धनगर समाज वस्ती आसली जोरे हे जे सगळे सगळे आसा ते वाघेरी पयलीं रावताले. म्हजी आजी जी आसा आईची आई ती वाघेरी रावताली आनी तेंचे जवळ जवळ 400-500 म्हशी आशिल्ल्यो. भुईपालचे जे सगळे धनगर आसात ते मोर्लेगडाचे किंवा आता नंदकुमार रावत सरान बोंदीरचो उल्लेख केलो पर्रीकर सरांनी केलो. बोंदीर हांगासर जी बाचौदा घरां आसात तो म्हजो आजो म्हणजे म्हजो आजो थंयचो म्हजी आई थंयची भलू डोई फडे जवळ 120 वर्सां पर्यंत तो जगलो आणि तेणे भलू डोई फडे तुमकां खबर आसतलो म्हणजे उत्तर फाटी मेळ्ळा सुद्दां तांकां तेंचे सांगपाचें टेक्नीक आनी म्हाजे खोल्यान 2 बायलां 17 भुरगीं ताची म्हणजे म्हजी इतली सगळी फॅमिली आसा सत्तरी अशा तरेचे ते सेटअप आनी बोंदीर हांगासर ते रावताले. सो हो जो आसा तो सेटअप आसा जॉग्राफिकल नांवां घ्यात जाल्यार हे लिस्ट मागीर हांवें केला थंय सगळी थंय धरण आसा ताका आमी मेन जो धरण आसा थंय मागीर तो कोटली बांदतात मागीर ती चूल आसा ही सगळी जी नांवां आसात ती आमी रेकॉर्ड केली आसा. हो जो आसा तो स्ट्रक्चर आसा आमच्या गवळाचो आणि म्हणजे महत्वाचे म्हणजे अशा तरेची घरां आसली ती पयली गोरवां कित्याक आनी फाटल्यान मनीस कित्याक कारण ही सगळी घरां जंगलान आसताली. चडशी ह्या बाकीच्या समाजा परस भितर आसा 2 रिजन आसले एक म्हणल्यार गोरवांक चरोवपाक एक जागो आसतालो मेळटालो आणि दुसरे महत्वाचे म्हणल्यार टू स्टे अवे फ्रॉम दी अदरवाइज आय वुड से civilized community. So just to be a little aside, they were shy community at that time. आणि म्हणून पहिली फुडे गोरवा किंवा हो जो आसा सकयल ताका साठ म्हणटा साठ हो तो गोरवांचो बोकडांचो साठ आणि ताका ते आता ऑफकोर्स ती हे बांदला ताका जी माट्टे जी सुपारी झाड आसा तेचे आसा पण पयली आसता ती वेगळी जी करांडो किंवा आनी वेगळी झाडां जंगलात मेळटात त्या झाडाची पासून साठ करताले आणि थंय सुद्दां खूब पळय जाल्यार सायडीक भिंत आसली ती भिंत आसली ती मातयेची नासताली ती झाडांचे ते पोळे बांदून भिंत करताले. आणि सगळ्यात एक महत्वाची स्किल जी अंडर युटिलाइज किंवा अंडर रेटेड आसा ती कॉग्निटिव्ह मॅपिंग आसा आमच्या समाजाची. चडशे जे घाट मार्ग आसा तो धनगर समाजान खंय ना खंय उल्लेख मेळटा. आता म्हजो आजो जेन्ना बोंदीर वयतालो तेन्ना म्हाका सदांच भरपूर काणयो सांगतालो तेन्ना म्हाका दोतोरान सांगलें की तूं ह्या विशयाचेर उलोवपाक जाय. म्हाका म्हजे सगळ्यो तेन्नाच्यो काणयो उगडास आयल्यो आनी आय वॉज अंडर इम्प्रेशन त्यो काणयो न्हू कोण आयकतलो काय म्हणून. पण जेन्ना आत्तां हांव ह्या संशोधनाच्या वेळार when I started referring to United Nations Economic and Social Council and then when I went deeper into United Nations group for experts on geographical names, I got to know and I realized this can be authentic. There is a provision for oral information given by elders, so it can also be authentic. It is not just stories and the cardio जशे आमी म्हणटात. सो म्हाका जो म्हजो आजो तेन्ना खबरी सांगतालो किंवा आई सांगताली ते सगळे म्हाका उगडास येवपाक लागले आनी जे घाट मार्ग आसात फॉर एक्झाम्पल आमकां खुबशे जाणांक राणीची पाज हो खूब दोतोराक खबर आसा डॉक्टर मनोज गोरकर हांगा आसात भयंकर अभ्यास आसा पळय राणीची पाज हो डांगरूर सुद्दां देवळा कडेन वतना न्हंय आसा व्हाळ आसा थंयच्यान लेफ्ट एक वॉटरफॉलाचेर रस्तो वता थंयच्यान जो घाट आसा तो राणीची पाज तो वयर पळोवन वता आणि थंय आमच्या त्या भागाचे जे धनगर समाजाचे लोक आसा किंवा कुळ्याक म्हणजे मिसेस केपें कॉलेजीन असिस्टंट प्रोफेसर आसा तिचो आजो जो आसा तो शिंगाडी दोनो शिंगाडी तो दूधसागर सोनोळ हांगा रावतालो आनी ताका लागून ते थंय रावताले. थंयच्यान हे अशे घाट मार्गांतल्यान वयर वताले आनी थंयच्यान वयल्यान अनमोड थंयच्यान भायर येताले किंवा म्हजो आजो जो बोंदीर रावतालो बोंदीरच्यान कृष्णापूरच्यान भीमगड सायडीन केळी म्हणून घाट आसलो अशें तेणी म्हाका सांगलेलें आनी त्या घाटांतल्यान ते खानापूर वयताले आनी खानापूरच्यान भात हाडटाले कित्याक हांगा फक्त नाश्ते लायताले भात लायनासले. आणि या सगळ्या घाटांची या सगळ्या वाटेंच्यो किंवा ह्या न्हंयांची नांवां आसात. आता बोंदीर हे कित्याक लागून ते बंदर आसा आमी डिस्कशन केलें आनी तुमी जशें म्हटलें तशें म्हाका सुद्दां पयलीं तेच सांगतालें की बंदर ते ट्रेडींग मार्क आसलो आनी ताका एविडन्स असो आसा की म्हादयचो जो खोरो सकयल गांजे पर्यंत पळयत जाल्यार नौकाधारी आमकां गजलशी पळोवपाक मेळटा. नौकाधारी त्याच भागान आसा आनी हांगा बंदर हांगासर हो ट्रेडींग रूट आसा. म्हजो जो गांवचो इब्राहिमपूर पेडण्या तालुक्यान आनी आंगड हो म्हजो वाडो आनी थंय सुद्दां बंदर म्हण आसा
आणि थंय बंदरा कडेन म्हणजे आमचे पयलींचे जाणटे थंय आमी बाजारांत वयता म्हणटाले आणि थंय जेन्ना हांव बारीक स्कुलान आसतना जेन्ना म्हाका राजेंद्र केरकर म्हण आमी बेश्टे भोंवताले तेन्ना कितलेशेच फोटो मेळ्ळे आमी बरोच दिसाक खुबशे फोटो दिले तेन्ना की आर्किओलॉजिकल स्टडी कर म्हणून. सो हे बंदर आणि ते बंदर तशें खंय ना खंय कनेक्ट जाता कारण हे सगळे ट्रेडिंग रूट आमचे पयलींचे आशिल्ले. आणि हे सगळे आता राणीचो पाल असो किंवा आंबे घाट असो किंवा केळिनी असो किंवा दिघी घाट असो सांग्यार दिघी घाट सामको महत्वाचो. दिघीच्यान वयर गेले की सगळी गवळा त्या भागात पडटा. आणि आमचे जर पयस पयलींचे जाल्यार आमची सोयरीगती दांडेली पर्यंत जाताली सगळ्यो म्हणजे आई म्हज्या आजयेचे 2 बायलो, एक बायल दांडेलीची दुसरी बायल बागेरीची. सो दांडेली पर्यंत म्हणजे ते काय असे 8 मार्गान वचनासले मदल्यानूच घाट मार्गान वताले. सो हे सगळे घाट मार्गाची नावां आसात म्हणजे बारीक बारीक नावां खूब आशिल्ली. आय डिड नॉट न्यू हाऊ रेलेवंट दे वर हियर सो आय डिड नॉट रेकॉर्ड देम बट आय रियलाइज दॅट इज द कोर ऑफ दिस कॉन्फरन्स. सो आय हॅव दिस सगळी नावांची वळेरी आसा हांव मागीर लिखीत स्वरुपांत तुमकां सबमीट करता. आणि हांवें जशें म्हटलें की वाघेरी मोर्लेगड सोनावळ दुचाकरी सगळे जे हाय टरेन आसा थंय आमचो समाज रावतालो. 2 रिजनी टेबल टॉप प्रिफर करताले बिकॉज टेबल टॉपर कशें आसा की गोरवां आणि हांचे गोठे बांदपाक सोंपें पडटालें आणि चरपाक ग्रेजिंग लँड थंय आसताली म्हणून तें बरें पडटलें म्हणून they were very particular about the hydrological knowledge. They were particular about the pastoral information. They were particular about the terrain and the slope. They never prefer slope. The slope केन्नाच घरा बांदपाक प्रिफर करूं ना. आता ग्रेजिंग लँडस्केप सामकें महत्वाचें म्हणून 2 आसात. एक म्हणल्यार सांगे 70 आणि त्या भागांत जर पळयत जाल्यार आमकां म्हशी चड मेळटा कित्याक चडशे डोंगरार रावताले वेरएज पेडणे बिचोले ह्या सायडीन टेबल टॉप जाल्यार बोकडा चड आसताली बिकॉज हांगा दिस इज अ फ्लॅट लँड. आणि ह्या सगळे हांचे आमराई वनराई अशी बरीचशी नांवां आसात बोटणीची नांवां आसात वेगवेगळ्या डोंगरांची नांवां आमकां ती म्हजी आई सदांच सांगता. आता बंदीरोडे हांवें जें म्हटलें ही जी न्हंय मावाच्या पुण्याचेर मातसो पयलो फोटो. सो हो जर पळयत जाल्यार हांगाच्यान एक्चुअली ती म्हादय न्हंय सकयल पावता आणि हांगासर भरपूरशे आमकां ते संशोधन करतात मेळपाक शकता ट्रेडिंग रूट आसले ते. आणि हांगा बोटणीक खुबशीं नांवां दिल्ली आसात जी आई म्हाका सदांच सांगता. आमकां सदांच एक खंत आसता दोतोराडे खूब फावटी पयलीं उलयला की लोकोत्सव जाता मागीर शिगमो जाता मागीर ते कार्निवल जाता आणि प्रत्येक ठिकाणी धनगर समाजाच्या गजान तो परफॉर्म केला जाता आणि सगळे जाण ह्या नृत्याचे फकाणां करतात. ज्या पद्धतीन ते मांडवळ जाता ज्या पद्धतीन ते परफॉर्म करतात आणि जी उतरां ते वापरतात म्हणजे बल्ले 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 अशें कितें ते विचित्र करतात. आमी जे होर बल्ला चांग बल्ला बलिग हुई त्या प्रत्येक शब्दाचो अर्थ आसा तेतून भितर हिस्ट्री आसा तेतून भितर जॉग्रफी आसा. पण आत्ता जे करता ते फकाणां करतात म्हणजे हे जर तुम्ही पळयशात तो पाटलो आसूं किंवा थंय जे आमचे कडेन देवूळ किंवा मूर्ती स्वरूपाचे खंयचे ना. प्रत्येकाचे देव आसा पण मूर्ती स्वरूप किंवा देवूळ हे आमच्या भितर ना. आमी निसर्गाकूच देव मानतात आणि सुपारी आसूं किंवा फातर हो आमचो देव. आमी आमच्या देवारान फातराची पुजा करतात सुपारीची नाल्लाची पुजा करतात पत्वांची पुजा करतात आणि आमचे सगळे जे रितीरिवाज पळयत जाल्यार ताचो उल्लेख आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. आणि हो जो लास्ट फोटो आसा तो म्हजो आजो बुलेटे फुड्यान ते दोनी ताच्यो ज्यो हांवें म्हणले त्यो बायलो. सो एकदा तेची एक बरी स्टोरी आसा की बाळपण तो चलत एकदा गेलो आणि सांजचो बशिल्ले कडेन म्हाल्या कडेन बशिल्लो थंय ताका शॉक आयली आनी तो कोलॅप्स जालो आनी तो एडमीट केलो हॉस्पिटलांत ताका आणि ताका सलायन लायलो. रातचो 9 सुमार तो उठलो आणि ते सलायन काडले आणि चलत तो साडीनाक गोंदयेर पावलो चलत म्हणजे तांकां ते तसले प्रकार खबर नासले. आणि आजूच इनफॅक्ट सकाळी हांवें आई कडेन म्हज्या उलयलो ती सांगताली की थंयच्यान तेन्ना की शिगमो दसरो जालो की आफ्टर ऑक्टोबर टील एप्रील वॉट इज दे टू डू दे शूड ट्रॅव्हल विथ दॅट कॅटल्स म्हणजे वेगळ्या दोंगराचेर वयर वचप 3-4 किलोमीटर 3-4 वरां चलत वचप मागीर म्हशी थंय दवरपाच्यो मागीर थंय नाश्तो लावपाचो थंय रावपाचें थंयच्यान परत दूद काडपाचें येवपाचें आनी सांजचें परत वचपाचें. सो हे सगळे प्रकार त्या भागांत जाताले आणि त्यो वाटो भयंकर अजुनूय थंय वाटो आसा म्हणजे हांव खूब फावटी कृष्णापूर वता बोंदीर झाडांनी पेडां ह्या भागांत वता ते वाटो अजुनूय आसात तशे म्हणजे. आणि हे कॉग्नेटिव्ह मॅपिंग समाजाची बरी असल्या कारणान म्हाका पयलीं दिशिल्लें की आय एम एक्चुअली अ गुड इन कॉग्नेटिव्ह मॅपिंग. I thought because I am interested in geography, I am good in that. But later I realized my DNA itself is in the cognitive mapping. म्हणजे एकदा आम्ही हांगा वताले सोसोगडार वताले आणि सोसोगडार जो आमचो कृष्णापूरचो भुरगो आसा तो वाट चुकलो. हांवें ताका सांगलें ना हांव पळयता म्हणून
आमकां 2 वरां लेट जालें आनी बरोबर ताका वयर आमी सोसोगडार पावले तो म्हाका कळ्ळें कशें आय सेड आय डिड नॉट आन्सर एट दॅट टायम बट somehow I knew the road and we went up to the Sosogad that entire road and ते वाट तेन्ना नाशिल्ली सो ही कॉग्निटिव्ह मॅपिंग स्किल आसा ती सामकी म्हत्वाची आसा ती प्रॉमिनंटली आमच्या समाजान पळोवपाक मेळटा आणि वेगळे एनवायरमेंटल म्हणजे ह्या कॉन्सेप्ट आसात आता थंय हे आसा ती माळ लायता आमी माळ आणि थंय रुईचें झाड आसतलें किंवा सुपारी झाड आसतलें किंवा पणोळीचें झाड आसतलें किंवा अशी वेगवेगळी झाडांची वापर थंय जाता आणि पूजन जाता आता ह्या सुद्धा फोटोन पळयत जाल्यार थंय आसा ते 2 फातर आसात आनी फातरांची पुजा करतात आनी ते आमचे खातीर तेच देव ताका कूड म्हणटा कूड म्हणटा ती पाटल्यान दवरतात आनी वर्सभर ते सांबाळटात दसऱ्या वेळार भायर काडटात मागीर हांगासर आमी कामो आसा कामाची पुजा करतात त्याच्या हातीन हरयाळी जे आसा सगळे ती तांदिवड्याचे ते पुडेचे 2 दिसांनी तांदिवड्याचे पुडे दितात आनी म्हाळाक आमी सपळोक नांवाचो एक प्रकार आसा ते सगळे करतात सो आमचो समाज आसा तो पर्यावरण आणि जॉग्राफिकल नॉलेज हेच्या सारको व्हेरी वेल कनेक्टेड आसा थोडी जी सरनेम जर पळयत जाल्यार शेळके नांवाचे सरनेमाचे आमचे भरपूर लोक आसा विठ्ठल शेळके आमचो तुमकां खबर आसतली आता शेळकेचे नाव अशें म्हणटात की शेळी वयल्यान येयल्या आता एविडन्स कितें आसा शेळके सरनेमाची फॅमिली शेळ किंवा फिमेल कोण केन्नाच खायना ते खायना तिका ते देव मानतात कित्याक ताका अशें आसता की शेळी वयल्यान आमचें नांव शेळके अशें पडलां किंवा खरवत टोकर करतात म्हणजे टोकरे सरनेमाचें नांव तेचे वयल्यान पडलां म्हणून ते केन्नाच बारीक पिल्लोचे मटण खायना आमच्या समाजांत आनी मारयनात सो अशा प्रकारचे जे रेफरन्स ते सामके प्रॉमिनंट आसा आणि ही थोडी लिस्ट ऑफ ऑल द नेम्स जी आमच्या जॉग्राफिकल नेम्स आनी देयर मिनिंग वॉट एवर वी कॅन रेफर टू ह्या लिखीत स्वरूपान हांव सबमिट करता आणि हाजेर आय विल ऍड टू इट अँड वी विल सी हाऊ वी कॅन यूज इट आय थिंक दॅट्स इट फ्रॉम माय साइड थँक यू व्हेरी मच As my husband said that the probability why this surname must have emerged is from the Deer family, that is the Shingale. Now, when it comes to Shingale family, our full name is Janya Naulai. So, as he said that we don't have, I mean, Murti Pujan अशें करना. आमचे तत्वाचे तत्व आसतना जाल्यार आमी निसर्गाकूच आमचो देव अशें म्हणटा आनी दुसरें म्हणल्यार आमी चोरेक लायनान करतात सो आमचे शिंगाडी आसा तशेंच तितून खरात येता तितून बाकीचे लांबोर येता सो हे आमी सगळे चोरेक लायनान करतात आनी तातूंत सुद्दां आमचें कशें आसता राखण वर्सान एकदा दितात सो आतां तांणी म्हटलें की जी शेळके फॅमिली आसता ती सुद्दां चोरेक लायनानूच पडटा आतां ती बोकडी जे फिमेल गोट जी आसता तेजें मटण केन्ना खायना सो सेम वे आमच्या हितून सुद्दां तशेंच आसा की आमचे जे राखणीक आसा ते आमी बाकीचे जे आमचे धनगर कम्युनिटीज आसा ते राखणे खातीर गोट वापरतात कित्याक गोटीचो मान दितात बोकडेचो मान दितात ते आमच्या फॅमिलीन आमी तशें केन्ना करना आमी सदां कोंब्याचोच मान दितात सो हे थोडे आसा आनी शिंगाडी फॅमिली ज्यो गोंयांत आसा ती चड ना एक थोडे म्हाका दिसता 7-8 आसतले समज सावथ गोवान पळयलें जाल्यार आमचीच फॅमिली आसा आनी म्हळ्यार आमची पुण्या गांवान आमची एक फॅमिली मेळटा तशीच काल्या एक फॅमिली मेळटा नॉर्थ गोवान गेले जाल्यार गांव आसा थंयच एक शिंगाडी फॅमिली आसा हेज्या भायर शिंगाडी फॅमिली चड शिंगाडी फॅमिली आमची सगळी दांडेली आमकां मेळटा दांडेली ते सायडी आसा सो येस दॅट्स इट फ्रॉम माय सायड थँक्यू पूजा करता तांदळी पूजा करता तांदळी तांदळींनी फक्त हे जे आसा पळय न्ही तिळारी न्हंयतलीच काडटा कित्याक तिराळी न्हंयतलो वचून आतां लोक थंय वचून काडटा ना कितें जाता की तिराळी न्हंयतून वचून तिराळी ह्या भागांतले म्हणजे सगळे पळयता दूधसागरांत म्हणजे तो आत्ता सरांनी एक फातर मेन्शन केल्लो आय डोंट जाली वळख आमच्या कुडीच्या वेगवेगळ्या भागांत जशी नांवां आसात तशी गांवांतल्या प्रत्येक भागाची एक वळख आसता प्रत्येक वाटेची सुवातेची उदका स्त्रोताची शेता फाटाची दोंगरा दोंगुल्ल्याची आनी कुडक्याची वळख आसता गांवांतल्या खंयच्याय मनशाक खंयचे सुवातेची मोग एकाच उतरान अमके कडेन म्हणून सांगतकच ताका ते कळटा ते खातीर वेगळी फोटोची तुका सांगपाची गरज पडना भुरग्याक मात वळवळची वळख तें तुमी जाणात गांवचो प्रत्येक वाठार जणू ताच्या शरिराचो भाग कसो आसता त्या खातीर गांवाचेर कसलेंय रजिस्ट्रेशन करप आपशींच पेटून उरता हांव ज्या मोल्या वाठारांतल्यान येता त्या वाठाराची वळख दितना म्हाका व्हड अभिमान जाता जाणवता राज्य आनी राष्ट्रीय पांवड्यार
माझ्या गांवची वळख एक सैमीक गिरेस्तानी नटलेलो गांव अशीच आसा. आमची जैव विविधताय भगवान महावीर वायल्ड सेंच्युरी एके वाटेन कोळेचो दूधसागराचो दुराचें दूध घेवन वचपी दूधसागर वचपाचो दुसरे वाटेन तांबडी सुर्लाचें पाशाणी महादेवा मंदिर अशे जायत्यो लागीं सुवातो आसात. मोलेची एक शीम दूधसागर न्हंय धरून चलता जाल्यार दुसरे वटेन रगाडो न्हंय चितळकाय ती पुकार वता आनी वयली गड सह्याद्रीचो मजबूत भाऊपास राखता. म्हाका मोले गांवची चौकड आशिल्ल्यान तो गांव केंद्र स्थानी धरून आनी कुशीच्या वाठाराची थोडीशी म्हायती दिवपाचो यत्न केला. मोले गांव हो एक नमुनो गोंयांतल्या रान गांवाचे सादारण चित्र अशेंच आसता. आंग घातला शिंगारला माथ्यार हांसूर तयार केला आनी दुयेंतपणान वखद विसत केला. ताका लागून मनीस संस्कृतायेच्या म्हणजे लोकसंस्कृतायेच्या अभ्यासात प्रकृतीक खूब म्हत्व आसा. भूगोल ह्यो दोनी गजाली संयामी जोड्यासारक्यो येतात. प्रकृती म्हणजे धर्तरेवेलो सैम आनी भूगोल म्हणजे धर्तरेची रचना वा भूप्रदेश आनी भूप्रदेशातले पर्यावरण हवामान लोक रानां उदक दोंगर आदी. मनशान आपल्या संस्कृतीक प्रगतीच्या वेव्हाराक ह्या भूगोलीक घटकांक तरेवार नांवां दिली. ह्या नांवांतली कांय इतिहासाक लागून वा सांस्कृतीक देणे घेणे वरवीं पडली तर कांय भूगोलीक रचनेक लागून. ह्या म्हज्या उलोवपांत हांव फक्त भूगोलाक लागून वा भूगोलीक रचनेक लागून पडिल्ल्या आनी फाटली शेकड्यांनी वर्सां साकून लोकसंस्कृतायेन तांकां पोट लावन दवरिल्ल्या कांय म्हत्वाच्या नामांची लोकवेद म्हणल्यार जिणेविचोच न्हय, लोकांक जिणेचें गिन्यान आनी अनुभव मेळयली कोणी व्हडली संस्कृती. गोंयचो लोकवेद हो जितलो पावना तितलो विविधतायेन वेगळो, पूण तितलोच चड जीण जगोवपी जगोवपी आनी जगोवपी. लोकवेदाचो एक म्हत्वाचो वाट म्हणल्यार म्हणी आनी वाक्प्रचार. खंयच्या भाशेचो आत्मोस म्हणल्यार म्हण म्हणल्यार भौसाक आयिल्लो रासो अणभव. म्हणीचें काम भौसाक सादूर करपाचें. एकट्याक आयिल्लो अणभव जेन्ना भौशीक रूप घेता तेन्ना मन भेटता. संवसारांत पावतना मनीस जे अणभव घेता वा जे सण ताचे वाट्याक येता ते तो थोड्याच पूण मानवी उतरांनी सांगता. हो अणभव हो सण हे एका मनशा पुरतेच सीमीत आसले तरी ताचो आवाड समेस्तांक आसपावो तितलो व्हड आसता. म्हणी म्हळ्यार विचार मूल्य आनी अपेक्षा आमची चालना दिवपी थोडेंगाच माध्यम. म्हणी म्हळ्यार कुळयेचो विश्वास आनी सुळेचो विश्वास अणभव उक्तायता. त्या दृश्टीन विचार करतालो की ह्या गोष्टीचेर जर फुडार काम करपा जाय जाल्यार ह्या सगळ्या संघटनांची मदत लागतली. म्हजो विशय जो दिल्लो तसोच हांवें तो दवरला तरी थोडे डायग्रेशन जावपाक शकता. इंटरनेट गुगल नकाशे सोशल मिडिया वेल्या गोंयच्या भौगोलीक नांवांचेर विद्रुपीकरण समस्या आनी उपाय. हातूंतले चडश्यो खूब गोश्टी नोंदून आपल्या सुरवातीच्या कीनोट एड्रेसान कव्हर केल्यात. थोडी उदाहरणां आनी म्हाका दिसता तुमचे कडेन म्हाज्या चड आसतलीं उदाहरणां ती हांव घेतलो पूण ताच्या फाटल्यान थोडो एनालिसीस हे कित्याक घडटा हे म्हत्वाचें आसा. ती उदाहरणां म्हणून एखाद्यो आमकां वायट दिसतलें हांसपा येतलें ह्यो गोश्टी वेगळ्यो पूण ताजो गंभीर परिणाम कितें जावपाक शकता हो म्हाका दिसता ताचेरूच आमकां चड डिस्कशन करपाचें आसा. सो जेन्ना आमी टोपोनॉमी म्हणटात आज ह्या टोपोनॉमीचो उपेग करून आज वेगळ्या वेगळ्या गोंयच्या ह्या ट्युरिस्ट अशा ह्या क्षेत्राची नांवां कोण कोण तरी बदलीत आसता. चडशे ट्युरिस्ट हांव तशें म्हणना पूण चडशी ती नांवां कंट्रोवर्शियल जातात. पूण तेज्या फाटल्यानूय आनीकूय खूब गोश्टी आसात त्यो आमी आतां डिस्कस करतले. सो खंयच्याय आतां गोंयचेच म्हणटा पूण खंयच्याय जाग्याची नांवां ही त्या जशें सकाळीं म्हटलां लँग्वेज हिस्ट्री रिलीजन इकॉलॉजी आपली कलेक्टीव मेमरी आतां आमी खूब ज्यो गोश्टी आयकल्यो म्हणी आनी तातूंतल्यान ही नांवां येयल्लीं आसतात. आनी आज आमकां अशें दिसता की ज्या तरेन हे अपभ्रंश जाताले आतां सकाळीं डॉक्टर रोहितान सुद्दां कितले गांवची नांवां कशी कशी बदललीं आसात पूण आज चड फास्ट डिजिटल रुपान ती जायत आसात. गुगल मॅप्साचेर आसात बाकीची जी नॅव्हिगेशन एप्स आसात एखादे जे आतां आमी जे आपले
झोमॅटो आनी कोण ते यूज करतात तेंची नॅविगेशन आसता बाकीचे असतात मागीर सर्च इंजिनांनी आमकां कितें डेटा मेळटा आमच्या गांवा बद्दल आमच्या नांवा बद्दल हें पळोवपा जाय ओवरऑल सोशल मिडियान कितें चल्लां हेचेरूय जागरूक आसपा जाय आनी हें काम एक फक्त गव्हर्मेंटाचें नासता तें आमी पळोवया मुखार सो हे आमी अशें धरपा जायना की अरे हांव गेलो आनी हांवें खंय तरी एक नांव चेंज केलें आनी तें नांव उरलां लोक वापरतात एखादें हो एक टेक्निकल ग्लिचूय आसपाक शकता एखादें प्रँक आसपाक शकता एक फकाणांनी म्हण करता पूण ताजे दुर्गामी परिणाम जातात आनी ताका लागून ही जी डिजिटल टोपोनिमीक इरोजन हें चल्लां आनी गोंयांत तर एक हें आसा की आमकां कितेंय केल्यार आमकां पसता ही जी एक वस्तुस्थिती आसता लोकांच्या मनात एक मानसिकता आसता ताका लागून ह्यो गोश्टी कंटिन्यू उरतात सो कल्चरल प्रॅक्टिकल डिफिकल्टी कितें जाता समज हांवें गांवाचें नांव दुसऱ्या घातलें थंय जाल्यार फाल्यां तो मनीस खंय पावतलो हें सांगपाक शकना आनी लिगल आसा कायदेशीरूय खूब गोश्टी आसात आतां हे सुरवात करचें म्हाका पयर म्हणजे फाटल्या एक 15 दिसांनी हांव म्हज्या डोगरेर आमच्या गांवांत एक देवूळ आसा शांतादुर्गेचें थंय आशिल्लो त्या कमिटीचो मेंबर आसा पार्सल ट्युरिस्ट सामकें ते जागो असो आसा की डोंगरी नाऊस गांव आमचो आसता सर्कुलर आनीक मदीं त्या गांवच्या मदीं वयर सटीचें देवूळ आसा श्री शांतादुर्गेचें हे लोक आयले ते आयल्यान मातशें आबूज जाले देवले भितर आयले देवळाक तशें देवूळ आमचें व्हडलें आसा पूण अशें हें ना की एक व्हडलें ट्युरिस्ट सेंटर कशें दिसना ते आबूज जाले आमी अशें कितें जालें ही शांतादुर्गा टेंपल आहे हां शांतादुर्गा टेंपल बट दिस डजंट लुक्स लायक अशें जालें म्हणजे वॉट यू वॉन्टेड टू सर्च वी आर गोइंग टू शांतादुर्गा टेंपल एंड वी हॅव पुट गुगल मॅप फ्रॉम पॅन्जे ते कवळे वचपा सोडून ते आमच्या शांतादुर्गा देवळा कडेन आयले सो अश्यो गोश्टी जातात आनी पयरूच एक आमच्या युनिवर्सिटीन आमकां एक विजिटींग प्रोफेसर आयल्या फ्रॉम पोर्चुगल ती पयर आयली त्या दिसा दुसऱ्या दिसा सकाळी ती टॉक दिवपाची पणजे हॉटेलार रावताली दुसऱ्या सकाळी आयली फायनली सो गूड आय फील लायक होम हियर आनी कितें सांगलें ती सांजची भोंवपाक गेली पणजे तिणें नांवां पयलीं खूब नांवां जी पयलीं जी आसा तीच आसात पोर्चुगीज नांवां आसात सो ती पोर्तुगालांतल्यान आयली नॅचरली तिका आनंद जालो ना पूण तिणें आमकां विचारलें की तुमी ही नांवां तशींच कित्याक दवरल्या चडशीं नांवां ओके काजा शॉपाची नांवां आसात घराची आसात रस्त्याची आसात थोडे जाग्याची आसात आनी कित्याक अशें म्हणलें थोडीं नांवां उरल्यात तशीं थोडीं चेंज जायत आसात ना ती चेंज करपा जाय म्हणलें आय एम नॅशनलिस्ट म्हणटाले आय एम रिव्होल्युशनरी म्हणटाले आनी यू शूड प्रिजर्व वॉट एवर वॉज हॅपन्ड बट थिंक अबाउट ऑल दीस थिंग्स सो अशे गोश्टी आसतात तातूंत कल्चरल प्रॅक्टिकल लिगल एस्पेक्टूय जावपाक शकता सो ओवरऑल एग्जाम्पल ताजें कित्याक लागून हें जाता आनीक आमी सगळे मेळून गव्हर्मेंट आनी सोसायटी मेळून कितें करपाक शकता ताजेर सो आतां तुमी सगळेच जाण गुगल मॅप इवन आज हांगा येवपाक सुद्दां आय वॉज युजींग गुगल मॅप आनी एकदां हांगा एका कसले तरी फिल्म एक कोंकणी फिल्माचें डिस्कशन आशिल्लें त्या वेळार येता तेन्ना हांगा घुसपलो गुगल मॅप यूज करून सुद्दां पावलो ना आज कसो तरी पावलो ह्या सद्या ह्या रस्त्याक लागून खूब फावटी येता पूण हांव मुद्दम लायिल्लो कित्याक म्हाका सांगलें म्हाज्या घरा कडेन हांवें 18 मिनटांनी हांव पावतलो 7-18 मिनटांत पावलो आनी डायरेक्शन्स आयकतालो ऑडियो जो येता तो कित्याक टर्न टू द रायट टर्न टू द लेफ्ट 300 आतां हेजे फाटल्यान मागीर तुमकां थोड्यान कळटलें की हे कित्याक अशें येता डायरेक्शन सो ह्या नकाशान तुमकां कितें दिसता म्हणजे तुमकां एखाद्या नकाशो दिसलोय ना असो बारीक केला मुद्दम तो पूण नॅचरली तुमी हे सगळें पळयलां पूण हांवें जेन्ना आय वॉज जस्ट ट्रायिंग टू सर्च अशें पळयलें हांवें आमचो गोंयचो एक पार्ट हांवें मॅग्निफाय केला तुमी जर पळयत सगळीं नांवां आसात म्हणजे नेत्रावळी आसा काणकोण कुंकळी मडगांव जी आयज आमी सद्या यूज करतात मोर ऑर लेस चडसो खंयच म्हाका हांगा प्रॉब्लेम दिसना पूण तुमी गोंयच्या बॉर्डरीच्या भायलीं नांवां पळयात म्हणजे थंय जोयडा आसा रायट आनी कितें आसा अशें 4-5 नांवां आसात ती पळयात लोंडा पळयात आनी आमची नांवां पळयात कितें डिफरन्स दिसता तुमकां कसो तातूंत आमची गोंयची जी नांवां आसा ती फक्त इंग्लिशीन आसा आनी जर तूं आमचे महाराष्ट्र पळयत कर्नाटक पळयत आतां हांगा पळयात तुमी चडशीं सगळीं म्हणजे तांचे दोनूय भाशांनी नांवां आसात आमचें एकूय नांव म्हणजे म्हाका तरी सांगूना की एकूय नांव जें दोनूय भाशांनी आसा 2 वा 3 भाशांनी
पूण म्हणल्यार फॉराल ऑफ 1567 पूण हाच्याकूय पयलीं आनी एक फॉराल आसा तो म्हणल्यार 1526 क्युसेटीस एंड कस्टम्स हाजेर जे तिसवाडी तालुक्याचेर जे काम जाल्लें ऑफन्स ऑफ एशिया तांचो तो फॉराल आसा फॉराल ऑफ 1526 हे पोर्तुगीज दप्तरांतले घडये हे पयलो सोर्स जावन आसा जातून आमकां तिसवाडी तालुक्यांतले गांवचे नांवांचें वर्णन मेळटा किंवा तिसवाडी तालुक्यांतली 31 गांवांचे तातूंत भितर उल्लेख आसा तशेंच फॉराल चड इतिहासीक हातूंत वचना हांव कारण मुखार म्हाका स्टेट कोर्ट जाय पर्यंत येवपाक जाय दुसरो विशय आसा तो इम्पॉर्टंट सोर्स म्हळ्यार फॉराल ऑफ 1567 जातून सालसेट बार्देस आनी तिसवाडी हांच्या गांवाचो विलेज सर्वे जेन्ना जाल्लो